हाय व्ह्यूवर्स, वेलकम बॅक अगेन ऑन माय चॅनल जयसिन मॅक्स. राधे राधे. तुम्ही न्यूजांतल्यान आयकलात आसतलें की ह्या फावटी असेंब्ली जी जातली ती फक्त 2 दिसांची आसा. जे कितें हें चल्लेलें आसा पळय गोंयान, जे कितले भरपूरशे प्रॉब्लेम्स हायलायट जाले, जॉब स्कॅम्स हायलायट जालो आनी जॉब स्कॅमान खबर आहा तुमकां मेन लीड रोल प्ले कोण करता खबर आहा तुमकां. तोच सांगता की आपल्यान पुजा नायकाक अरेस्ट करपा लायलेलो आनी पुजा नायकाची बेलूय जाल्लेली आनी आयज पुजा नायक बेलीचेर भायरूय आसा. हें ट्रूथ आसा. दिपश्री सावंतूय भायर आसा. तेच्या मागीर जितले पॉलिटिकल लिंक आशिल्ले लोक अरेस्ट जाले पळय तिंका इजिली बेल मेळ्ळी. गोंयान रेल्वेचे डबल लेन ट्रॅक केल्ले वयता. एक ट्रॅक आसतना जे ट्रॅक अनयुज्ड आसा, ज्या ट्रॅकांचेर तितली रेल्वेज आहा पळय मूव जायना, ते ट्रॅक ते यूज करूंक शकना. पूण यूज खंयचे करतले? नव्यांचेर बरी सामके बरे कोल एक्सपोर्ट जातले आनी अदानीक फायदो जातलो. आनी डेमोक्रेटिकल कितें म्हणटा पळय इंडियन डेमोक्रेटिकल रायट्स आसता आनी एक डेमोक्रेसी आहा, हें आतां उरोना. गोंयान तरी उरोना. गोंय कसो जाला? दुबयूच जाल्लेलें आसा. गोंय वेगळेंच जाल्लेलें आसा. गोंयान फक्त जमनी विकपाचे आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवांचे सकयल भरपूरशे अननेसेसरी प्रोजेक्ट हाडपाचे. जें कितें ग्रीनरी उरल्या, जें कितें आमचें नैसर्गीक संपत्ती आसा, जें कितें आमकां देवान दिलां पळय तें सगळें तोडून मोडून उडोवपाचें. आनी गव्हर्मेंट कितें करता खबर आहा तुमकां? हांवें न्यूजान आनीक एक न्यूज पळयली की प्रवीण आल्लेकर बरी बिंदास टिल्टेड कार घेवन भोंवता. त्या हालतीन जे सीएम सावंताचें घर आहा पळय थंय तो टिल्टेड कार घेवन पावलो. तेका फायन घालपाक कोण्णा कडेन जावना. तो तेज्या घरा कडल्यान थंय पावलो पळय, थंय भरपूरशे ते वाटेक पुलीस रावता, आरटीओ ऑफिशल्स रावता. तेका कोण्णाक दिसना तो बाबा टिल्टेड कारीन आसा म्हणून. कित्याक ती शोरुमान केली आसतली न्ही. आनी जेन्ना शोरुमान करता आनी तो भितरलो मनीस दिसना तेन्ना तो खंयचो तो रूल आहा पळय टिल्टेड कारीचो तो जस्टिफाय करता. तो मारतलो गाडी आनी मागीर ते बाणस्तारी जे जाल्लेले पळय सेम ते सिच्युएशन जातलें. तो म्हणटलो आपूण नाशिल्लोच गाडयेन, आपलो ड्रायव्हर आशिल्लो, ड्रायव्हर चलयतालो. This is the reality becomes of this government and we have to face because we have elected them ना. आनी आतां कशें आहा, आमी ओग्गी सुशेगाद रावलेले आहा पांयार पांय ओडून. आमकां आवाज काडपाचो ना. थोडे गोंयकार खरेंच आवाज काडटा. जे आवाज काडटा पळय तिंचे टिंगला मात लोक उडयता. सगळ्या गोंयकारांक विचारता, तुमचो होच गोंय उरला आतां न्ही? हांगा मर्डर्स जाता इजिली. तुका आमकां दिसाचे दिसान न्यूजान आसता. एक म्हयन्याचे कशे 5 तरी केसीस अश्यो आसता. हाफ मर्डर या मर्डर या कोणाक तरी मोडलो, ह्यो केसीस आसतात. आनी एक्सिडंट तरी सामके दिसान दीस एक्सिडंट जाता. न्यू इयर ते हें म्हणटा पळय डिसेंबर मंथान भरपूर एक्सिडंट जाता. हें लॉजीक गेलें. आतां गोंयान जानेवारी फेब्रुवारी सगळे 12चे 12 म्हयने एक्सिडंट जाता. आनी सीएम सावंत एक रिलीजनाचेर एक कशा सेंटाचेर स्टेटमेंट्स करता आनी तो पावताय बीन बरो त्या जाग्यांचेर आपली तोंडां दाखोवपाक. थंयूय सेंटिमेंटल वोट्स घेवपाक पावता. हे सुलेमान सिद्दीकीचें म्हाका कितें कळना. जें कितें इतले हायलायट जाले पळय आजून पर्यंत ते कसो स्पीड कोर्ट या फास्ट ट्रॅक कोर्ट कितें आसता म्हणटा पळय तेच्या थ्रू जजमेंट पास करून बाबा तेका तेजे क्रायम्साची सजा मेळटली हें गव्हर्मेंटा कडेन जायना अशें दिसता म्हाका. गव्हर्मेंट फक्त आमचो पब्लीक टॅक्स आहा खबर आहा तेका पोसपा खातीर, तेका राखपा खातीरूच मोडटलो. आनी पुलिसांनीच म्हटलेलें आहा गेल्ले 6 म्हयने तो ट्रॅकार आशिल्लो आनी 6 म्हयने तेंचे कडेन ते इतलो एविडन्स मेळोना अशें दिसता. आनी एविडन्स नासतना तेका अरेस्टूय केलो. आनी अशें पुलीस हें काम करता. आनी हो गव्हर्मेंट कित्याक लाचार जाल्लेलो आहा? कित्याक हे भ्रश्टाचाराचो जो सीएम सावंत बसलेलो आहा पळय ते सीएमाचे खुर्चेर ईच एंड एवरी डिसिजन तेजे कडल्यान येता. या तेजे कडल्यान येवना सुद्दां न्ही सेंट्रलाचे जे कितें मिनिस्टर आसा पळय ते गोंयाक कंट्रोल करता. आनी गोंयचे सगळे मिनिस्टर ते कठपुतलीशे बावले हालीत रावता. ते हांगच्यान दिल्ली धांवता थंय सजेशन घेवपा खातीर. कित्याक तिका दिल्ली कशें आहा ते बुफे बीन दवरल्या. मंत्रीपद घे, हें तुका मंत्रीपद घे, हें तुका मंत्रीपद घे. हें चल्लेलें आसा गोंयान. आनी आयज आमकां आमचो आवाज काडपा पडटलो. जाता तितले तुमचे व्हिडियो अपलोड करा, ऑडियो अपलोड करा, तुमचो आवाज दाखया. जें असेंब्ली सेशन 2 दिसां आसा पळय तें असेंब्ली सेशन एटलिस्ट एक आठवडो तरी आसूं जाय. कित्याक भरपूरशे प्रॉब्लेम गोंयान जाला. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.